धर्मदूतांच्या इतिहासा वयलें वाचप. दुसऱ्या शेनवाराक अंत्योकीचें ओगलें उणें आख्खें शार देवाचें उतर आयकूंक एकठांय जालीं. इतली उरपूस पडून जुदेव लोक नाटकायेन भरलो आनी निंदा करून पावलो सांगतालो ताचेर आडवें तिडवें उलोवंक लागलो. तेन्ना पावलोन आनी बार्नाबासान काळजीदारपणान म्हटलें, देवाचें उतर आमी पयलें तुमकां परगोट करूंक जाय आसलें, पूण तुमी तें मानून घेनात देखून आनी सासणाचें जिवीत तुमकां फावो न्हय म्हूण तुमीच निवाडो घेतात देखून आतां आमी विदेशाचे वाटेन चल्ल्या. कित्याक अशें आमकां सर्वेस्परान फरमायलां. प्रितुमीच्या शिमा पर्यंत तुवें तारण पोवचे खातीर राष्ट्राचो उजवाड हांवें तुमकां नेमलो. हें आयकून विदेशी खुशाल जालीं आनी देवाच्या उतराक तांणी मान दिलो आनी सासणाचें जिवीत सोडूंक आदीं फुडें नेमलोलीं आसलीं तितल्यांनी बोवाळ धरलो. हे परी देवाचें उतर सगळ्या गांवांनी शिंपडलें, पूण जुदेवांनी थोड्या भुक्तीवंत आनी उंच कुलयेच्या बायलांक आनी शारांतल्या फुडाऱ्यांक उसांबूळ केली आनी पावलोक आनी बार्नाबासाक पिडापीड दिवंक आनी आपल्या प्रांतांतली भायर घालूंक हुस्कायली. देखून ते जुदेवांचेर आड आपल्या पांचो दुल्ल फापडून इकोनियांक गेले, पूण शीस खुशालकायेन आनी पवित्र आत्म्यान भरले. सर्वेस्पराच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. सेकंद शेख प्रितुमीचेर आमच्या देवाची सडवण फांकली. म्हणुया, सेकंद शेख प्रितुमीचेर आमच्या देवाची सडवण फांकली. सर्वेस्पराक रचून गाव नवें गीत सुंदर सोबीत. ताणें केल्लीं वचोरयां उजव्या हाताच्या बोलान आनी पवित्र बावल्यान जैत व्हरून सोडवण दिली. आमचो जबाब, सेकंद शेख प्रितुमीचेर आमच्या देवाची सडवण फांकली. इस्रायलाचे कुलयेताय आपलो तीर विस्वासी मोग मनान धरून सर्वेस्परान आपली सरवण पडगोटली. राष्ट्राच्या दोळ्या मुखार आपली नीट दाखोवन दिली. आमचो जबाब, सेकंद शेख प्रितुमीचेर आमच्या देवाची सोडवण फांकली.